आमकां 3-5 वीक जाले सिलिंडर ना. ते ऑफिसा फोन केल्यार म्हणटाय हाल येतले पर येतले आनी कितें कशें करून सांगून 5 वीक जाले. होम डिलिव्हरी हय. आ सिलिंडर नाच आमकां, एमटी आहाय, सगळे एमटी आहाय. 3 मंथ्स जाले आमकां गॅस प्रॉपर सर्वीस मेळना. लोक सगळे एजिटेट जाता, स्पेशली बायलांक त्रास जाता. हें आतां आमी डेली लास्ट विकूय बोवाळ जाल्लो, पूण लास्ट टायम ताणें आमी प्रॉमीस केल्लें की आपूण सप्लाय तुमकां रेगुलर दिता म्हूण ओनर आहा तें. आतां आमकां खबर ना ओनर कोण तो हेजो HP हेजो. सो म्हाका दिसता सिवील सप्लाय डिपार्टमेंटान हो इशू बेगीन बेगीन एड्रेस करचो आनी मिनिस्टरानूय एड्रेस करचो. आनी हो आज कोण आतां दोग जाण पार्टनर जाल्यार कोण पार्टनर तो आमकां खबर ना, पूण हे 3 म्हयन्यांनी लोक आतां मुगे 2 सिलिंडर खाली पडलो आहाय. तो सांगत आतां हाल हाडून दिता पोर हाडून दिता तें आतां हांव नको लोकांक कितें करपा तें. आतां MLA को फोन मारलेलो, MLA सांगिल्लें बाबा अशें अशें सिट्युएशन आहा, आतां तो कितें करता चोया, नाजाल्यार ही एजन्सी बंद करपाची आनी आनी कोणाकूय दिवपाची. थंय पावल्यार पात्रांव आउट ऑफ स्टेशन. 2 दिसांनी सगळ्यांक सिलिंडर पावयता म्हूण कामगार सांगून मेकळो. 2 म्हयने जाले सिलिंडर ना. आतां आयज लोड येतलो हे विका म्हणल्यार हांव सगळ्यांक क्लियर करता सिलिंडर. मातसो problem sir, out of station आहा सद्या. येयल्ले सिलिंडर येयला आमकां, बट एक एक थोडे थोडे कस्टमरां पावना. हे विका म्हळ्यार सगळे बॅकलॉग सगळे क्लियर करता हांव. तेच येयल्ले न्हू थोडे थोडे कस्टमर. 3 म्हयने जाले लोकांक सिलिंडर ना. एक एक ते कोणा कोणा पावलना आसतले, बट आयज सिलिंडर कांय ना. नागरी पुरवण अधिकाऱ्याक विचारल्यार तोंडूच उगडपाची तयारी दाखयना. लोकांक अजून सिलिंडर मॅडम सांग न्हू तूं, लोक म्हणटा 3 म्हयने जाले आनी आतां सारकें सिलिंडर मेळना म्हणटा तिंगा. कित्याक उलयना मॅडम तूं? एलपीजीचो प्रेस दिशी दिशी वाडटा. सिलिंडर लोकांक पायनासतना भायले भायर ब्लॅकान विकता काय म्हूण थोड्यांक दुबाव. प्रुडंटा खातीर साव्यो डायस.